कित्याक जमला हे म्हाका आमकां सगळ्यांक खबर आहा. तरी पूण क्लियर एक पयलीं आमी डिस्कशन करया की कित्याक विशय क्लियर करता की जो फॉरेस्टाचो विशय आसा त्या फॉरेस्टाच्या विशयाक रिलेटेड आमी हांगासर आयल्या. आनी आयज आमचे मदीं आमी जेन्ना मेमोरेंडम दितले आमकां आमचे एक काणकोणचे आंदोलन करपी जनार्दन भाई आसा आमचे कडेन, जनार्दन भंडारी. दुसरे आसा आमचे काँग्रेसीचे आमचे एक लिडर घोस्पर बाब आसा, आमचे माजी सरपंच दया गांवकर, तर आमचे एक्स पंच नारायण बाब आसा, प्लस आमचे सद्याचे पंच आसा प्रशांत बाब आसा. आमी हांगासर आयज कांयच करचे ना. आयज फकत आमी फॉरेस्टाक एक मेमोरेंडम बरोवन दितले की आमचे विशय कितें आसा, तो मागणी आसा ती फक्त बरोवन दितली आमी, आनी तेच्या पलीकडे कांय करचे ना. तेजे नंतर जर आमकां नेक्स्ट स्टेप कितें करपाचें नेक्स्ट आसतलें तें. आतां विशय कितें आसा की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा तर्फे जो आमची सतावणूक जाता ती बंद जावपाक जाय, हो मेन विशय. आतां तितूंत कितें बरयलां की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट रान वाडोवपाक जाय, रान सांबाळपाक जाय, रान आमकां जाय, रान अशें तशें म्हणटा, पूण प्रत्यक्षान फॉरेस्ट डिपार्टमेंट रान सांबाळना, रान उलट ते काबार करता. आनी आमकां रान सांबाळलें जाय म्हणून आमी हें रिप्रेझेंटेशन दिता. आतां पयर जर एक घटना घडली ती म्हळ्यार 23 तारखेर फेब्रुवारी म्हयन्याच्या पिपळामोळ हांगासर फॉरेस्टान एक घर बांदपा खातीर हालचाली केले. आनी तेदे वेळाचेर घर बांदपाक JCB हाडली पळय गुन्यांव मारपाक, ती नंबर सुद्दां नाशिल्ली. म्हणजे तांकां कळलेलें की लोक आडयतले, कंप्लेंट जातले, आनी कितें JCB नंबर नाशिल्ली म्हळ्यार कारण कोर्टान बी गेले उपरांत नंबर जाय आनी कितें जाय अशे विशय उरता. म्हणजे तांच्यांनी पयलींच ती पळवाट काडून हाडलेले आनी तांच्यांनी तें केलें. म्हणजे त्या टायमाचेर लोकांनी सगळ्यांनी गेले थंयसर आमी, आनी थंयसर वचून तें काम बंद दवर म्हण सांगलें. तेद्या वेळाचेर काणकोणचे आमदार आनी सभापती आयलो धांवून, म्हणजे आमच्या खातीर, आनी तेणी सांगलें की लोकांक जर नाका जाल्यार हो विशय नाका म्हूण सांगलो. आनी नाका म्हूण सांगले उपरांत फॉरेस्टाक ताणें सांगलें की जर कितें करपा जाय जाल्यार तुमी आपल्याक सांगून करचें. आनी तेद्या वेळाचेर तें काम तशें बंद आसलेलें. पूण जवळ जवळ 1 म्हयन्यान सुमार मार्चाच्या 21 तारखेर तें परत काम स्टार्ट जालें. तेद्या वेळाचेर कलेक्टराक बीन आमी मेमोरेंडम दिल्लें एक, पूण कांयच हालचाली जावना. आतां दुसरें जर पळोवपाक गेल्यार तुमी म्हणटले फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कशें त्रास करता, जाल्यार जेन्ना येडाक जेन्ना गेट घायली केरी आनी नडक्या वचपाच्या रस्त्यार, तेद्या वेळाचेर गेट घालतना लोकांनी तांकां विचारलें अरे बाबा ती गेट कित्याक घालता म्हणून. तेंच्यांनी सांगलें ना आमकां फकत बसपा म्हूण सांगलें. पूण आयज परिस्थिती अशी, केरकार आनी नडकेकार जेन्ना जेन्ना त्या वाटेन येता तेद्या वेळाचेर ते इतले उसपायन पळयता, इतले तांकां हें करता, एक फाटें सुद्दां केलें जाल्यार कोणा सोयऱ्या दितलो सुद्दां हाडपाक दिना. म्हणजे अशा तरेन ते एक प्रकारचे बारीक बारीक सामकें हॅरेसमेंट. आमचें म्हणणें कितें, तुमगेली ऑलरेडी शिशाळा गेट आसा, तुमी थंयसर चॅक करा न्ही. व्हिडिओ सांगपा जाय तुमी बाबा तुमी कोणी तुजें झाड म्हण हांगा रिप्रेझेंटेटीव म्हाका दिसता आमची पंचायती लोकांची पडलेलेच ना. कित्याक सरपंचाक फोन केला लोक आयला म्हण हांगा इंटिमेशन दिवप आसता. सेक्रेटरीना कोण तरी जबाबदार मनीस जाय न्ही हांगा. तेन्ना तुजी पंचायती बाबा कोण गांवची लोक येतात गांवची मागणी घेवन येवन तेन्ना तुमच्या तुम्हाला हँडल करपा जायना, मागीर तांकां फेस करपा जाय. तुमी कोण तुमी सिनियराक सांगपा जाय न्ही, बस आतां सेक्रेटरी ना बरा व्हिडिओ सांगपा जाय न्ही. अशें जें आसा तेका लागून तांकां एंटरटेन करपाक तुमी कोण तरी धाडा मग व्हिडिओ बसयल्यान. हय तुम्ही हेजेर करू शकता, एक्शन घेऊ शकता, तुम्ही एक्ट करपाक शकता हेजेर करू शकता. तू गेम म्हणटा तू तेणी गेम म्हणला तू हेजेर हें घेतला हें सगळें सॉल्व करतलो प्रॉब्लेम. तुका गांवच्या लोकांचो प्रॉब्लेम आसा तो सॉल्व करूं शकता. मागीर तूं सांगपा न्ही आपूण घेतला कितें आन्सर दिता विचारपा न्ही. तूं आमकां आन्सर कितें तेजेर म्हाका सांग. म्हाका तुजेर आमी पर्सनल वायटपण करना, तूं खुर्चेर बसला म्हणून तुका विचारपा जबाबदारी. तूं आमगेलोच म्हणजे तू ह्या खुर्चेर बसला तुजी जबाबदारी म्हणून तुका विचारतलो. तुजें कितें करूं शकता, डिसिजन घेवं शकना काय आमगेले प्रॉब्लेम सॉल्व करूं शकना, करूं शकता. फाल्यां तुका धरलें आतां तुका आमी मेमोरंडम दिलो, आमची मागणी दिल्ल्यो,
तूं तें सॉल्व करपा खातीर आमकां धरले आतां सांग म्हाका असं जावपाक ना फुडें आमचे हे वाडटले तुमी आतां तेजे घेयात कळ्ळें न्ही पण ज्या दिसा पळय गांवचे लोक येतात तेन्ना आमी सारको हे सरपंच आसपाकच जाय प्रेसिडेंट आसपाक जाय सेक्रेटरी प्रेसिडेंट आसपाक जाय हां गांवच्या लोकांनी कोणा सांगप हे प्रॉब्लेम्स आसता ते आमी हांगा मिटींग घेतून तुमकां सगळें दिला आमी लेटर दिला आमी परमिशन मागला परमिशन तुमी दिला ते दिल ना एटलिस्ट तुमी हांगा लोक येतले म्हणून खबर आसा सेक्रेटरी खबर आसा सगळ्यांक खबर आसा प्रेसिडेंट रावाय न्ही आयकून तरी घेयात तुमी हेजे वयल्यान लक्षांत येता की आमची ही पंचायत फुल्ली हायकमांडाचेर चलता हायकमांडान सांगलें तशें जावपाचें लोकांचें पडूनच गेलें ना लोक कितेंय करूं हांगा मरूं दी हें पडलेलेंच ना लोक कितेंय करूं दी लोकांचें तुमकां पडलेलें आसा ना पडलेलें ना तुमकां हायकमांडान सांगलें जालें हायकमांडान सांगलें परमिशन दिनाका आनी कितें दिनाका तशें जाल्यार जातलें कशें लोक पंचायती कितें लोकां खातीर न्ही एक आशेन येता तुमी लोकांनी निवडून दिले आमकां लोकप्रतिनिधी म्हणून ते स्वता पेपर बरोवन निवडून आयले ना लोकांनी निवडून दिले जर प्रतिनिधी अशी करता जाल्यार लोकांनी पंचायत गरज कितें लोकांक गरज आसा असं लोकांक ना न्ही बंद करात पंचायती बंद करून लोक मरांनी वचात गरजच ना पंचायतीची म्हाका दिसता खोतीगांवच्या इतिहासान पयल्याच फावटी अशी पंचायतीन हें घडटा नाल्यार इतलें म्हाका दिसता 1971 जेन्ना पंचायत जाल्ली त्या वेळाचेर म्हाका दिसता पयलो सरपंच तांबडो बाबू वेळी आनी तेजे नंतर म्हादेव म्हाळगो मागीर बोमो बाबलो नारायण खुबशे जाण जावन गेले पूण कोणेच म्हाका दिसता अशी परिस्थिती पंचायतीची हाडली ना आनी हे फर्स्ट टायम पंचायतीची हाडलेली आसा आनी लज दिसता आमकां ह्या पंचायतीची अशी हांव निशेध करता सरपंच आनी पंचायत मंडळाचे फाल्यां आमी कितें करतले पंचायतीची एलसी जाय अशें म्हणना पंचायती मागोवंक जाय अशें ना न्हू पंचायत आमकां ताचें नांव बसी रावपा पडटलें नाल्यार आमकां आमची भुमिका करची पडटली कळ्ळी ते पंच निवडणा लोकांनी निवडलेले आसतात तांकां लोकांनी वयर बसयले आसता दोनी हाडपाक वेळ लागना लोकांक इश्यू कितें आयचो तुमच्या पंचायती येवपा खातीर गेले फेब्रुवारी म्हयन्याक 23 तारखेर पिंपळामळ हांगा एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इल्लिगल म्हणटा हांव इतल्याच खातीर की JCB हाडून काम करता आनी JCBचेर नंबर नासलेलो आनी ज्या वेळाचेर आमी एक 40 जाण एकठांय आयले आनी ताका आमी जाब विचारलो बाबा पंचायत परमिशन आसा काय कितें तुमगेलें कितें आसा काय कितें डॉक्युमेंट हें काम करपा खातीर जाल्यार तो थंय गार्ड आसलेलो तो थंयच्यान पळ काडून गेलो आनी त्या वेळाचेर थंय कोण नासलेलो आनी त्या वेळाचेर आमी ताका JCB ड्रायव्हराक सांगलें बाबा तुगेलें कितें आसा तें हाड तर तुगेले उलट तुजें नंबर ना म्हणून तेणें तें काम स्टॉप केलें आनी त्या वेळाचेर आमी त्याच दिसा ग्रामसभा आसलेली ग्रामसभेक आमी आयले आनी ग्रामसभे इश्यू केलें आमी रेजुलेशन घेतलें की खोतीगांव वाठारांत जर कितेंय जातलें खंयचेंय डिपार्टमेंट आसूं दी जाल्यार पंचायतीक कळयले शिवाय कांयच करपाक जायना आनी त्या वेळाचेर आमी डिसिजन घेतले नंतर पंचायती मागीर पंचायत थंय गेली थंय गेले नंतर थंय त्या वेळाचेर कोणूच नासलेलो फॉरेस्टाचो फक्त ते कॉन्ट्रॅक्ट लेबर आसलेले त्या वेळाचेर थंय आमचो लोकल MLA बीन आयलो तेणेंय सांगलें जर लोकांक जर नाका आनी ग्रामसभेक जेन्ना ठराव घेतला त्या वेळाचेर हें काम तुमी बंद करात
आणि पंचायती विश्वासाक घेतले शिवाय तें काम करपा नाका म्हणलें आनी अशें जालें आनी 8-10 दिसां नंतर आमकां 3 जाणांक हांगा FIR घातलो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. आमी पोलीस स्टेशनार गेले. हांव इतल्या खातीर डिटेलान वयता की कळपा खातीर सगळ्या लोकांक खोतीगांवच्या त्या काणकोणभरच्या गोंयभरच्या लोकांक कळपाक जाय. आमकां पोलीस स्टेशनार आपयल्या नंतर हांगाच खोतीगांव वाठारांत DCF ACFाक आपयलो सेम टायम आनी सांगलें गेलें की आमच्या लोकप्रतिनिधींनी हांव खूब सगळेच ना इनवॉल्व ना थोडे कोण इनवॉल्व आसा तांकां हें लागतलें. तेणें सांगलें की तें घर बांदपाक सुरवात करात म्हणून सांगलें आनी तें घर बांदपाक 21 मार्च 2025 ह्या दिसा परत सुरू केलें. आनी सुरू केले नंतर आमी खुबशे जाणांक निवेदनां दिलीं, डेप्युटी कलेक्टर दिलें, पंचायतीक परत कळयलें की पंचायत एक्शनच घेवपाक सोदना. हेजे वयल्यान लक्षांत येता की पंचायतीक म्हाका दिसता आमच्या लोकल बॉडीकूच हें जाय लोकांक त्रास केल्लो. हांवें तुमकां उदाहरण सांगता. पयलीं जेन्ना हांव सरपंच आसलेलो त्या वेळाचेर आवळी दोंगरार घर बांदपाक आयिल्लें सगळें मटेरियल घातलेलें. त्या वेळाचेर हांव स्वता गेलो आनी लोक जम जाले आनी आमी इंस्ट्रक्शन दिलें की ताका विचारलें बाबा पयलीं ताणें सांगलें लोकांक आपणें पंचायतीचें परमिशन घेतलें म्हणून सांगलें. त्या वेळाचेर हांव गेलो आनी विचारलें बाबा कोणी दिलें परमिशन. हांव स्वता सरपंच आसा तुमी कोणा कडच्यान परमिशन घेतलें. त्या वेळाचेर तेणें सांगलें की आमी चूक जाली आमी बंद करता. आमी पंचायतीक जर नाका जाल्यार आमी तें बांदचें ना म्हणून सांगलें आनी तें बंद केलें. आनी आयज हें परत एकदां म्हाका दिसता ह्या पंचायतीच्या आमच्या बरे हेल्पान म्हाका दिसता हें घर बांदता ना जाल्यार आयज हें बंद जाता आसलेलें. म्हाका दिसता की पंचायतीक आमच्या लोकांचें बरें वायट पडलेलेंच ना. कोण तरी हायकमांड सांगता आनी आमची पंचायत चलता अशें तर म्हाका दिसता. ना जाल्यार आयज पंचायत हांगा येता आसलेली. पंचायतीक खबर आसा ना जाल्यार आयज हांगा पोलीस फोर्स येनासलेलो. पंचायतीक खबर आसूनच हांगा पोलीस फोर्स हांगा आपयला. आमचे पोलिसा बद्दल आमचें कांयच येना तेंची ड्युटी करपाची. पूण हें सगळें पंचायत घडोवन हाडटा की पंचायतीक आमच्या लोकांचें बरें वायट कांयच पडलें ना. आयज आमचे पणसुल्या सारक्या पणसुलेमाळ वाड्यार सारक्या जे आमचे सर्गेस्त आमचे पयले मुख्यमंत्री गोंयचे भाऊसाहेब बांदेडकरान जे प्लॉट अलॉट केल्ले कुमेरीचे त्याय प्लॉटांत आयज फातर घातलेले आसा आनी ते फातर आमच्या प्लॉटांक मदीं येता. आनी आयज आमचे लोकप्रतिनिधी सगळे न्हिदलेले आसा काय न्हिदेचे सोंग घेतले आसा दिसता म्हाका. तांकां ह्या लोकांचे पडूनच गेल्ले ना. हांव ह्या वेळार तेंची सगळ्याचो निशेध करता आनी सांगपाक सोदता सगळे खोतीगांवच्या आमच्या गोंयभरच्या भावांक असल्या ह्या आमच्या लोकप्रतिनिधीच्या आमच्या लोकांनी हेजेर विचार करपाक जाय आनी तांकां बुद्ध शिकोवपाक जाय. आनी हांव सांगपाक सोदता की आमी खंय आसूं दी पण हांव सदांच लोकां बरोबर आसता. पूण हांव सदांच लोकांच्या बरोबर आसतलो आनी लोकांक जे अडचणी निर्माण करता तांकां आमी हाय लेवल सुद्दां वचून आमी काम करपाक फाटीं फुडें जावचें ना. हेजे फुडें आमचे आयज आमी 100-200 लोक जमला. हेज्या फुडें आमी सगळे खोतीगांवचो पुरो खोतीगांवच न्ही जाल्यार आमकां बाकीच्या वाठारांतल्या लोकांक आमी हे जागेंतले घरान घर आमी वचून आमच्या लोकांक आमचे ग्रेवन्सी सांगतले. आमी लोकांक एकठांय करतले आनी जे कोणी हे घडोवन हाडला ताका आमी बुद्ध शिकयच्या रावचेच ना. देव बरें. आमी आवयपणा जल्मता आनी जल्म दिता पंचायतीक. तेर म्हणून आमकां पंचायतीन कसली वडे गेल्या पंचायती फुडें कोणूच उखायना. मेन म्हणटा पंचायत आमकां फॉरेस्ट लागना कोणूच लागना आमकां. आनी आतां येड्या कितें घातल्या पळय आमी व्हरता रिक्षा व्हरता सामान व्हरता ते व्हरता हाडिता कोणा सोडना ते सामान व्हरपाक दिना. हांव आतां हेज्या फुडें सांगता तांकां जेन्ना हाडयली तुमी स्वता तुमी व्हरून पावपाचें केरी कसलेंय सामान कितें हाडूं दी तुमी स्वता व्हरून पावपाचें फॉरेस्टान हाडयल्यार नाजाल्यार तुमी पावयना आम्हाक कितें करपाचें हांव करतलो. हांव वगैरे रावपाना. हांव पयलीं सांगता तांकां. आनी हे फॉरेस्ट कोण हाडिता तेंगे स्वता पयशांनी करपाचें गव्हर्मेंटान 1 रुपया दिवना. कोण हाडिता तेणी करपाचें काम हें. हांव सगळें सांगता तांकां. पळय तो दिल्लीच्या कोण येयलो हें हांव म्हागे आंगणान घेयना. हांव फॉरेस्ट म्हणटा केरी हांव एक कोणाक घेवपाक वचना. येयला तुजें जाता जाल्यार तुगे पयशांनी कर काम. लायट वसप उदक कितें दिता जाल्यार तुगे पयशांनी हाडीत तेणी हें तेणी करपाचें. आनी मेन म्हणटा आमकां मेन लायट आनी रस्तो जाय. पंचायती जर पळयलें जाल्यार सरपंच ना सेक्रेटरी ना कितेंय जर इल्लिगल जर काम करतालें जाल्यार पंचायत म्हणटा ती पळोवपाचें नाम कळटा. आज फाल्यांच जर हिंगा 2 वर्सांनी जर कोण बिल्डींग जर येताली किंवा इंडस्ट्री येताली जाल्यार ताका पंचायतीचे NOC किंवा कांयच लागचें ना. कारण त्या पिपळामाळ जर पंचायत जर हाडूंक शकना फुडें म्हण हाडयतली कितें. कोणीय जर येयलो हिंगा खोतीगांवाक आपल्या जाय तशें करून वचपाचें. आतां अशें पंचायतीचें जाल्लेलें आसा हांगा खोतीगांव. की आमकां स्टेजीचें परमिशन दिवचें म्हूण. पूण दोनीदा आमगेल्या पंचायतीन लेटर कॅन्सल केलें की मिटींग घेवं नाका म्हूण. पूण कित्याक फाटीं वता तें खबर ना. एक तर म्हाका तांकां पॉलिटिक्स प्रेशर येवन करता की तांकां दुसऱ्या बरें जाल्लें नाका चिंतता काय कोणाक खबर ती पंचायताचें.
कसले परमिशन मागले तुमी स्टेजीचेर आमी परमिशन दिवं मिटींग घेवपा लागून लास्ट टायम मागलेलें दिलें आनी पयर परत मागलें परत दिलें ना आमकां परमिशन आसता गोंय राज्याच्या प्रजेचेर किंवा गांवच्या प्रजेचेर कसलेंय संकट येवं तांकां त्रास जावं तेजे अन्याय जावं तेजे फाटल्यान उबें रावप आमचें कर्तव्य आसता आनी आज त्या लागून आमी खोतीगांवच्या आमच्या भावां भयणीचेर गांवच्या लोकांचेर जाण्टेल्यांचेर वायट प्रसंग आयिल्लो आसा ताका लागून आमी आज सगळे हांगा आयिल्ले आसात तुमी आतां दया बाबान तुमकां सांगलें सविस्तर आमच्या जाण्टेल्यांनी सांगलें बाकीच्या लोकांनी सांगलें हांगची परिस्थिती कितें आसती हांगा फॉरेस्टाचो आमकां फॉरेस्टाचो विरोध ना अपोज ना आनीक फॉरेस्टार रान राखपाक तेंगे प्राणी राखपाक आमचो कसलोच विरोध ना तेन्ना तें जाता आसतना आमच्या गांवच्या स्थानीक लोकांक भुमिपुत्रांक जे आमचे आदी मानव आसा जे आसा पयलींसान हांगा जे आमची एस टी भाव हांकां कसलोच त्रास जावपाक ना जेन्ना तुमी कितें करता तेन्ना कित्याक तुमकां आमकां कांयच ऑब्जेक्शन ना अपोज ना तुमच्या रान राखपाक किंवा प्राणी राखपाक पण तेन्ना आतां हांकां त्रास जावपाक इतलीच आमची मागणी आतां हांवें आयकलें की ड्रायव्हरा कडेन हांगा आतां ह्या फाटलीं 3 वर्सां खूबच अन्याय जावपाक लागला आमच्या ह्या एस टी भावांचेर भयणीचेर कित्याक म्हूण कळना हांगा सुरवातेक सांगतात मागीर एक करतात आनी फाटले फावटी पळय हांगा बरे भाशेन एक हांगा गेट आसा खोतीगांव आमच्या बॉर्डरीचेर हांगा ती पावलाचेर त्या गेटीचे सगळीच प्रकारचे चॅकअप जाता तेन्ना आनी गेटी आमकां गरज कित्याक सांग म्हाका लोकां सतोवपाक लोकांक त्रास करपाक हे आज खोतीगांव कोणी राखून दवरला फॉरेस्टान राखून दवरला खोतगांवच्या लोकांनी राखून दवरला त्यांच्या पुर्वजांनी राखून दवरला त्यांच्या जाण्टेल्यांनी राखून दवरला आनी आयच्या भुरग्यांनी राखून दवरला आज पळय ह्या प्राण्याक कोण सांबाळटा ह्या जी झाडां कोण सांबाळटा आज ह्या जाण्टेल्यांनी सगळे राखून दवरले म्हण ह्या आयच्या ह्या फॉरेस्टाक मेळिल्लें आसा फॉरेस्ट केन्ना स्थापन जाला मागीर जाला पयलीं कोणी जाण्टेल्यांक राखून दवरलें पुर्वजांनी राखून दवरलें आज पसून सांगता ही जनावरां आज हेमी कितें पोरसां बागायती करता म्हण तेंगे येवन खावन वयतात तेन्ना कोण विचार करना तेजो आतां पळय तुमी ना कसली गरज नासतना ती गेट घालपाक प्रयत्न केलो गेट घालपाचो विरोध हांगा केलो पंचायती सांगलें आमदारान सांगलें DCFा सांगलें ACFा सांगलें हांगा गरज ना गेटीची गरज ना अरे थोड्या दिसांनी तेंगे कित्याक बदल जालो डिसिजनाक आनी आमदारच परत कितें सांगता बाबा मागीर तूं तुमच्याच लोकांक सतयता ह्या लोकांक तुवें आनी कितें स्किमी आसा त्यो आनी आदार कितें आसता हांगा पावोवपाक जाय आसलो आज हेमकां कितें सुचोवण तेमी करून घेवपाची तेन्ना हांव आतां सांग एक स्ट्रिक्टली सांगता की वॉर्निंग दिता तुमी जेन्ना खोतगांवां कितें करता तेन्ना तुमी हांगा गांवची लोकांची मिटींग घेयात पंचायतीची मिटींग घेयात ग्रामसभेची मिटींग घेयात आनी तेन्ना डिसिजन घेयात आनी तरी जाल्यार तुमी जाय म्हणून बळजबरीन समज लोकांचेर कितें अन्याय करपाक गेले अत्याचार करपाक गेले आमी ओगी रावपाना आमी खंयच्याच रार वयतले हें तुमकां हांव सगळ्यांक सांगता आमच्या गोंयच्या गव्हर्मेंटाक सांगता गोंयच्या फॉरेस्ट मिनिस्टराक सांगता आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक सांगता आनी पंचायतीक सांगता तेन्ना हें कितें करतले तुमी सांबाळ करचें आज आमी फक्त जस्ट तुमकां ट्रेलर दाखयलो आसा हेजे मुखार कितें जाता तें हांव सांगूंक शकना तुमी जाल्यार लोकांचे अत्याचार करपाचो अन्याय करपाचो तेन्ना म्हाजे बंद करात खोतीगांव पंचायती लागीं येयल्या हिंगा लोकांचो जो प्रॉब्लेम आहा तो आयकोन आमी हिंगा येयले तेंचेर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जाय तो अन्याय कोता मागता ह्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन लोकांक जाय तशें करचें तांकां जाय तशें करून न्हू मानून घेता तुमचे थोडे डूज एंड डोंट्स आसा पूण ते डूज एंड डोंट्स लोकांक जशे फायद्याक पडटा तशें करून सगळें तुमचें मांडाय तेच भाशेन आयज आमी हिंगा पंचायतीन येयले मेमोरेंडम दिवपाक थोडे 1-2-3 पंच आमचे बरोबर आसा पूण बाकी पंच सरपंच खूंय गेलो ही पंचायत कोणें चलोवपाची सरपंच ना सेक्रेटरी ना आमी एक मेमोरेंडम ह्या लोकांचे आमचे हे त्रास हे प्रॉब्लेम्स जे आसा ते खूंय मांडपाचे पयलीं आमचे पंचायतीन मांडपाक जाय म्हणून आमी हिंगा येयले जाल्यार कोणूच ना एक हे मेमोरेंडम घेवंक अशें जावपाक जायना पंचायत इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द विलेज आनी विलेज एक गांवचे पासून ती पंचायत घडोवन हाडटा जाल्यार ती पंचायत जर सांबाळपाक जो तर हिंगा मनीस सारके आसना जाल्यार कशें फुडें वचपाचें हेज्या फुडें जावपाक जायना दुसरें आमकां लोकांनी उलो मारलो हिंगा तेंचे इतले प्रॉब्लेम्स चलताय प्रॉब्लेम्स आसा म्हूण ह्या वेळार आमी काँग्रेस पार्टी हे लोकां पासत लोकां बरोबर सदांच उबी रावतली आनी लोकांचेर अन्याय जाता त्या अन्याया पासत आमी झगडटले मेमोरेंडम दिले भितर कितें कितें पॉयंट घातला तुमी मेमोरेंडम दिला तातूंत आमी मेन पॉयंट्स घातला की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट
नवें प्लांटेशन करपा खातीर, रान वाडोवपा खातीर, रान सांबाळपा खातीर म्हणून वेगवेगळे एक्टिविटी करता आणि वेगवेगळे ज्यो एक्टिविटी करता तातूंतल्यान ते रान वाडना, रान सांबाळप जायना आनी जंगलाचें म्हणटा प्रोटेक्शन कांयच जायना. उलट हे ह्या नांवान लोकांक सतयता आनी उलट ताजे पलीकडे जर गेलो जाल्यार रानच उलट हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटच काबार करता. एक म्हळ्यार नवें प्लांटेशन करपा खातीर ते नॅचरल झाडां मारता आनी थंयसर आर्टिफिशियल झाडां लायता, ती जायना आनी नॅचरल रानूय काबार जाता. नॅचरल रान आसा तें आमकां मेडिसिनल प्लांट आसा, डेली टू डे लायफा खातीर सामके युजफूल अश्यो गजाली आमकां त्या रानांतल्यान मेळटा. थंय ते आमी डिस्कनेक्ट जाता कारण मागीर त्यो गजाली हाडपा खातीर डीप रानांत वयचें पडटा. तिसरी गजाल, रान काबार जाल्या उपरांत गांवां सायडींचे गांवांतलीं किंवा भायलीं जानवरां आसा तीं सगळीं शेतां बागायतीन तेंय काबार करता. म्हणजे इनडायरेक्टली जर पळयलो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटूच रान काबार करता, रानांतल्या जानवरां जीव जंतूचे डिस्टर्बन्स करता आनी लोक आनी जानवरां आनी फॉरेस्ट हाजें एक संघर्श तयार जाता. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हें इमिडिएटली बंद करचें, लोकांच्या बरोबर लोकांच्या ट्रेडिशनल रुलाचो अभ्यास करून रान सांबाळप आनी रानांतली सगळी इकोसिस्टम बॅलन्सिंग करप हें सामकें म्हत्वाचें.